गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, हांव देंवतोणयो कोस्ता। तुमी फाटल्यान पळयतात की कशे भाशेन हो कोळसो गोंयांत येता। हांव सारको मार्मागोवा हार्बर ह्या सुवाते वयल्यान हो कोळसो आख्खो आमच्या गोंयांत गोंयभर पावता। 2017 आमचो मनोज परब रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो हेणें खूब आवाज केलो। तेज्या उपरांत जे गोंयचे बाकीचे इश्यू आसा हेंचेरूय तो आवाज करीत आसा। 27 तारखेर पत्रा देवीच्यान पोळे मेरेन लोकां मदें जागृताय करपाक आनी ह्या कोळशाक विरोध करपाक सगळ्या गोंयकारांनी एकठांय येवपाची गरज आसा। खासा करून साउथ गोवा आनी नुवें मतदारसंघांतल्या आनी सरभोंवतणीच्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांक म्हजी विनंती की ही जी चळवळ आसा, ही जी पदयात्रा जी पत्रादेवीच्यान पोळे मेरेन चलतली, ही 27 तारीख ते डिसेंबराच्या 2 तारीख मेरेन चलतली। हितून सगळ्यांनी सहभाग जावचे, सगळ्यांनी वांटेकार जावचे आनी दाखोवन दिवचे ह्या 40 आमदारांक जेंकां आमी निवडून दिल्यात आमची गोंयची राखण करपाक, पूण हेंची पोटां भरल्यात, हेंकां दाखोवन दिवपाक हेंची सुवात आनी आमचो गोंयकारांचो आवाज, गोंयकारांचो एकवट तुमी तुमच्या लागीं विनंती करता की ह्या चळवळीक, ही पदयात्रेक तुमी सामील जावचे। तुमच्या लागीं आसा तितल्योय वस्तू घेवन जी वाजंत्रां वाजप, ढोल ताशे सगळे घेवन भायर सरात आनी ह्या चळवळीत, ह्या पदयात्रेक तुमी सामील जायात। देव बरें करूं। उठ रे उठ रे उठ गोंयकारा, गोंयांत कोळसो येता निशेध मारा। खासन क्रांतीचो उजो कोरा, सोबीत सुंदर गोंय सांबाळून दवरा। उठ रे उठ गोंयकारा, गोंयांत कोळसो येता निशेध मारा। खासन क्रांतीचो उजो कोरा, सोबीत सुंदर गोंय सांबाळून दवरा।